सो आता रात जाल्या, डिनर बीन सगळें जालें आमचें. आतां न्हिदपाचें. बायक न्हू हांवें फिडींग करून कपडे बीन चेंज करून न्हिदले की फ्रांसीस मातसो बिजी आसलो. तो आनी शंकर मातसो बिजी आहा. हांवें म्हणलें ताका हांव ताका सद्यान एक्चुली एवरी नायट फ्रांसीस चेंज करता फूल नायट. म्हणजे फूल कपडे घालता ताका फूल स्लीव्साचे, फूल लॉंग स्लीव्स पॅन्ट, लॉंग स्लीव्साचे हे टी शर्ट घालता आनी हे लॉंगूच पॅन्ट घालता आनी बरें कवर करून न्हिदयता. सो फ्रांसीस बिजी आसलो म्हणून हांवें ताका न्हिदयला. आनी आतां न्हिदपाच्या टायमार आतां म्हाका याद येयली तूप करपाचें आसलें. दाखयता तुमकां. हांव सद्दां कितें फूल क्रीम मिल्क हाडटा न्हू, नॉर्मली हाडटा आनी फूल क्रीम हाडटा. फूल क्रीम हाडटा तेजें कितें सद्दां एक पोतीचे फ्रिजान दवरतकीर तें काडून दवरता स्टोर करून. आनी एक उरला तें चड जालें पळय. सो हे पळय हें हांवें पयलींशें काडून दवरलेलें. सो हें काडून हें न्हू हें खूब पिशवेचें जालां. एक 10-12 पिशवी चड जातले. ते सगळें काडून हें दवरलेलें हांवें स्टोर करून. आनी हे पळय हें उरलां. दाखयता काडटा हेजें. हे अमूल मिल्काचें फूल क्रीम मिल्क. सो ते हांव कितें दूद घातलें की पळय अशें तितून हें उरता, क्रीम उरता. सो ते क्रीम काडपाक जाय. सो तुमी ट्राय करूंक शकता घरान. म्हणजे कांय इजी ना. आमी तूप हाडटात न्हू गांवठी. सो त्या पेक्षा घरान केल्यार बरें. आमी म्हणजे हे हाडटात केन्ना फूल क्रीम मिल्क हाडटात आनी तेजें सगळें क्रीम उरता पळय पिशवेन तें सगळें काडून स्टोर करून दवरपाचें. आनी मातशें चड जालें इतलें बीन समज जालें तें मागीर जस्ट हें करपाचें शिजोवपाचें. दाखयता तुमकां. हांवें अशें बेश्टें नॉर्मल एक कढई घेतला. ती मागीर काळी पडटा न्हू त्या खातीर. सो हें सगळें न्हू घालून घेता हितून आनी कंटिन्यू शिजयत रावता. अशें उदक सुटलें रोखडेंच. सो कंटिन्यू हें करीत रावता. म्हाका एक्चुली दिदीन दाखयलेलें. एक्चुली हांव करनासलें. हांव सगळें समतें दूद घातलें भायर मारतालें. सो दिदीन म्हटलें म्हाका तें क्रीम उरता तें काडून दवर. सो फूल क्रीम मिल्कान खूब हें उरता हेजें घी उरता म्हणून. सो यूज जाता बरें. हांवें स्टार्टींग दिसता म्हाका कळलें. हांवें म्हणलें कितें तें पिड्ड्यार सगळें जालां म्हटलें वास मारता उडोवपाचें दिसता म्हटलें. पण मागीर तें शिजोवन मागीर तेजें लास्ट घी तयार जाता. तें मागीर चाळणीन घालपाचें आनी दवरपाचें थंड जालें की. तें पळय कशें हें जालें पळय सारकें उदक भशेन जालें. सारकें दूद भशेन सारकें. सो पळोवया हेजें कितलें घी जातलें. काळीच रावता. जितले पर्यंत हें जायना तो पर्यंत अशें करीत रावपाचें. म्हाका लास्ट टायम अशें करतना तशें दिसता की पिड्ड्यार म्हणून आनी कांय जायना. सो तें लास्ट टायम म्हाजें खूब आसलें. आतां तर मातशें कमी आहा. लास्ट टायम चड जाल्लें तें. पळोवया हेजें कितलें गावता तें घी. कलर चेंज जायत रावता. त्या हिसोन आमकां न्हू उदकाचे खूब प्रॉब्लम जाले. आनी आयज म्हाका इतलें अशें टेंशन कशें येयलें की उदक कितलें वेस्ट जालें म्हणून. चुकोन म्हजो टॅप ऑन उरलो आनी सगळें भरून वतलें. त्याच खातीर म्हाका दंपाचें म्हणजे त्या दंपाचें सांज पर्यंत म्हाका सगळें हांव तेंच करतालें. सगळें हे सगळें दोनूय कॅबिनेंतले सगळें काडून प्लस थंय सगळें आसलें तें सगळें काडून सगळें दवरता म्हटल्यार म्हाका लेट जालो. आनी तरी बरें मदीं मदीं भायर न्हिदलेलें आनी सांजचो आदी येयलो. सो आदी बीन पळयतालो बायक. सो त्या हांव सगळें करूंक पावलें. सो अशें चिंतता कितें तें करता म्हणल्यार पण टायमच गावना कितें करपाक बिरपाक. चिंततालें सगळें काडटलें एक दिसांनी सगळें सारकें दवरतलें म्हणून. पूण आयज पळय उदक गेलें सगळें म्हणून सगळें काडचें पडटा म्हाका पुसूंक लागून. तें सगळें ओलें जालें की मागीर तें पिड्ड्यार जाता न्हू आयदनां बीन. सो तशें जाल्लें. आनी मेन म्हाका जाल्यार की उदक हे दिसांनी नासता आनी उदक इतलें वेस्ट जालें म्हणून म्हाका सामकें हें जालें बेजारता जालें. टेंशन जालें सामकें. पूण आतां कालच्यान मातशें उदक बरें येता. सो कपडे इतलेच दवरलेले ते काल धुयलेले आनी परत मागीर आतां मशीन थोडें लायलां. मागीर फाल्यां सकाळचें म्हणजे सकाळचें सुकत घालता ड्राय करपाक. कितें जाता काय घीचें अशें कितें जाता म्हजें कमी जाता दिसता घी. शिजत रावनी पळोवया रात पर्यंत कितें जाता हेजें. हें जावनी मातशें मागीर तुमकां दाखयता. तें सर्व करीत रावता. कलर चेंज जाता दाखयता तुमकां. आमचे कलर हे आता मिल्क आहा तें सगळें डिजपियर जाता.
हाय फ्रेंड केला हांवें फूल हाय केला. म्हाका टायम बारीक बारीक जाता म्हणजे शिजत ना म्हटल्यार ते मोठो गॅस करून दवरले. मोठो गॅस केलो म्हणून बरं जालें. जाल्यार जालें तर बारीक कितें इतलें जावचें नासलें तें. आतां जाता मातशें मातशें ही तयार जाता आमची. ही हांव म्हणजे अशी नॉर्मल चपातीक बीन लावपाक बरें. म्हणजे हांव ही घी तयार करता पळय तें चडशें जर उपमा जर शिरो बीन करतना यूज करना तर ते नॉर्मल धाडटा. कलर चेंज जालो. फॉर्म जाता घी पळय कितली घी जाली पळय. आनी प्युअर घी इतली म्हारग आसता की आमी जेन्ना हाडटा तेन्ना कितली म्हारग वता आनी आमी करता तेन्ना कांय वॅल्यू नासता हेका. आनी इल्लेशे डब्याक 150 रुपया बीन आसता 100 ग्राम बीन. जालें म्हाजें घी. आतां ही हांव निवयतलें स्टर करता आनी मागीर दवरता. फाल्यां मागीर दाखयता तुमकां कशें जालां तें. आतांच जाता फाल्यां मागीर तें फ्रिजांत दवरलें की म्हटल्यार घट जातलें तें. पळय ऑलमोस्ट डन. पळय हें मिल्क सगळें काबार जालें तितूंतलें बॉयल जावन जावन आनी गीत उरता. घी तयार जालें म्हजें. तर बंद करता गॅस आनी सगळें स्टर करून घेता आनी दवरता मागीर सेपरेट ट्रे. सो गाळून दवरलें की थंड जालें की मातशें बरें जातलें तें फ्रिजान दवरपाक. सो जालें म्हाजें की आतां हांवें न्हू सगळें गाळून घेता. ब्लॅक ब्लॅक आहा तें उरतलें सायडीक. हें सगळें ब्लॅक ब्लॅक आहा तें दुदाचें आसलें तें. कितें जालें मिकू? मिकू हे पळय मिकूक जेम येयना. सो ते म्हाका आपयता आतां लेट जालो न्हिदपाक या म्हणून. तो तशें करता. सो पळय परत हें काडून कितले येयले पळय सने पळय घी कितले गावले पळय म्हाका. आनी हे सारकें प्युअर घरान केल्लेलें. सो हें दवरता सायड जावपाक. फाल्यां म्हटल्यार बरें जातलें. फाल्यां चपातींक यूज जातलें करपाक. आनी वाज सारको बरो येता सारको. चलो तर पळय आतां न्हिदोंक वयता. फ्रांसीस अजून बिजी जायत आपल्या कामान. सो आयच्या व्लॉगान इतलेंच. आयज हांवें कांयच शूट करूं नासलें कित्याक हांव दमपाचें हांगाच उरलें. सो इतलेंच म्हाज्या आयच्या ब्लॉगान. म्हाजे ब्लॉग सद्या तर अशेंच आसतलें घरा कित्याक बायच्या फाटल्यान बिजी आनी कामाक थोडें थोडें काम मदीं मदीं करचें पडटा. सो ब्लॉग करपाक टायम जालो. केन्ना मातशें मातशें कितें करता तें हांव तुमकां दाखयतलें. सो चलो तो बाय बाय. गुड नायट. टेक केअर. बाय बाय.